देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक आमी सप्टेंबर 8 मुंती फेस्ताक मस्त रांदयो रांदतां तांतूं एक रांदय जावन आसा आलसांड्याचें सुकें करचें। आतां आज हांव तुमकां शिकयतां ते आलसांडे कशे सुके करचे म्हणून। आलसांडे सुके करूंक हांवें अर्दो किलो आलसांडे कातरून दवरल्यात। ताका आमकां जाय जाल्ल्यो वस्तू गरजेचे आमकां सप्टेंबरांत आंबाडे बरे मेळटात। व्हडलो आंबाडो आसल्यार एक पावता अर्द्या किल्याक, येदीके धाकटे आंबाडे देखून हांवें 2 काणयेल्यात आनी ताका एक मिडियम सायज असो पियाव, 3 तरणी मिरसांगो, एक 4-5 लसणीच्यो बोयो, इल्लोसो नाल्ल, इल्लें तेल जायजे फोण्णाक आनी ससावू आनी जिरें, करी लिव्स बेवासो पालो। हांवें एका आयदनांत इल्लें नारलेलें तेल काणयलां। तें नारलेलें तेल उण जावन येताना ताका एक अर्दें टीस्पून आमी ससावू घालचें। आतां ससावू फुटून येता ते दाळा इल्लेशें जिरें, आनी 5 बोयो लसूण दडावन ताका घालच्यो। लसूणेचो बरोबर मोळ येता ते दाळा इल्लोसो बेवासो पालो, पियाव बारीक शिंदोन, पियाव ह्या तेलांत असो तूप जावन तिके सोडया। पियाव उब जाल्लो पुरो ताका 3 तरणी मिरसांगो बारीक शिंदून घालच्यो। आतां कातरून दवरिल्ले आलसांडे ताका घालया। दोन आंबाडे दडावन ताका घालीचे आनी एक अर्दें काप उदक मस्त घालचें न्ही। चीट जाय पुरतें मीठ, हे आलसांडे बेगीन उकडटात ताका काले अर्दें काप उदक घालचें आनी दंपून एक 7 मिनटांक दवरचें आनी परतेक पळोवचें। आतां एक 10 मिनटां म्हणी जालीं। उदक आनी अळट आसा, इल्लेशें उदक आसा आनी आलसांडे उकडल्यात। ताचें मीठ आनी पुरो अळट आसा गी पळया, ताचे आमसाणी आंबाड्यांची बरी सुटल्या। आतां ताका इल्लोसो नाल्ल आमी घालचो आनी साळचें आनी एक 2 मिनटां दवरचें। आलसांड्याचें नुस्तें रेडी जालां। हें आंबाडे ना जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना, तुमी ताका एक टोमॅटो घाल्यारय जाता, या सोलां आसल्यार वंटीचीं 2 सोलां घाल्यारय जातात। चड आमसाण घालूंक वचनाकात आनी केदाळ हें करयेत सप्टेंबर 8 म्हणून न्ही, पूण हें एक नुस्तें आमी सप्टेंबर 8 करता आनी सर्व करया। आलसांड्याचें नुस्तें रेडी जालां। वेरी सिंपल रेसिपी आनी ही रेसिपी तुमकां लायक जाली जाल्यार लायक, शेअर, कमेंट आनी सबस्क्रायब करा। आनी एका व्हिडिओ ओटो आमी मेळया। ते दोळ मसर बाय बाय।